गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी असते त्यांनी हांगा लक्ष घालचें आनी कितें वायट बरें जाल्यार आमी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी तांकां धरतले. गव्हर्मेंट अथॉरिटी सगळ्यांक विकती घेतले कडेन ते येता वयता पळयता काय ना म्हणटा फकाणें करता. हेल्थ तशें, पोल्युशन तशें, एनिमल हजबंड्री हेणी तांचे दोळे फुटले ना. जर हेजेर जर रोखडी एक्शन घेयना न्ही जाल्यार आमी सगळे आतां पंचायती धरून आमी सगळे रस्त्यार येतली. किती गांवांक किती त्रास जाता? गांवांक भरपूर त्रास. सकाळ फुडें आमगे जवळ जवळ घर 700 मिटर सुमार पयस आसा, ती सुद्दां आमकां घाणी येता आनी घाणीन रावपा येना. आनी ही घाणी सकाळ फुडें दनपारां रातची भरपूर घाणी. तुमच्या हांगा देवस्थान आसा सातेरीचें? हय, सातेरी पळय तेकोन तितून सातेरी देवस्थान. मागीर आमी गणपती पावयता उदकाक. गणपती पावयतना कोण एकटो उदकान देंवपा तयार ना. आमकां इतली त्रास जाला गणपती पावयतना. आज पंचायत मंडळ सगळो तुमचे बरोबर आसा, तुमी कशी फुडें सरतली? आमकां दिसता पंचायत मंडळ आतां दिसता, पूण पंचायतीन बी आमकां आमचो भरपूर फायदो घेतलो गांवांतल्या लोकांचो. कळ्ळें, पंचायतीन बी आमकां काळोखान दवरलें. आमकां कोण ना गांवांतल्यांक इन्फॉर्म करनासतना एनओसी दिल्ले कडेन आसा. आयज हांवें पळयलें तें येवन पयला खरेंच ती घाणां सगळी ते खरेंच बंद जावपा जाय. हांव बी तेंचेच वांगडा आसा, ना हांवें केन्ना म्हणून ना, पूण हांव येता सदांच. पूण लोक कितें म्हणटा हांव येना म्हणून, तशें ना, हांव येवन तेंचेच वांगडा आसा. जेन्ना हे 2022 कितें तर ताका एनओसी दिल्ली आनी ती थोडी पळय तेन्ना कोण सरपंच आसलो तेंच्या मिस्टेकीन ती दिल्ली दिसता म्हाका. पूण आमी जेन्ना लोकांक हे हांगसरले त्रास जाता अशें म्हणून आमकां जेन्ना कळ्ळें आनी लोकांनी आमचे कडेन जेन्ना कंप्लेनी केल्यो तेन्ना आमी ते हे जे कन्स्ट्रक्शन हें आसा पळय कितें चल्लां थंय ते तुमी रिवोक करा म्हणून तांकां आमी नोटीस धाडलेली. पूण तेणें आयज पर्यंत ते रिवोक तेणें कांय करूं ना. आतां ते फुडें आमकां स्टेप घेवन फुडले स्टेप घेवन आमकां तेजी कडक कारवाय करची पडटली. आनीक हे असले गांवांत असले दुर्गंधी पसरप म्हणल्यार भुरग्यां बाळाक सगळ्याक हे फ्युचराक लायफाक सगळ्याक न्ही हाजो धोको आसतलो आनी आसाय बी. आनी ते पळयलें जाल्यार तेणी श्रावणी एरियाक सगळ्याक पायपलायन करून तेणी ते हें करून तो सगळे आपणा कल्टिवेशनाक लायता. पूण ते ताजो वाज जो आसा तो सगळ्या गांवभर पसरता आनी तो जे फिगरी आसा ते दुकर आसा तेंचो आवाज व्हडलो मोठ्यान सगळ्या गांवांत वयता. तेन्ना हेजेर जे ऑथॉरिटी आसा आमी ऑथॉरिटी आसा तांकां आमी परत लेटर करतले आनी त्या ऑथॉरिटीन तेंचेर कडक कारवाय करची अशें हांव हेजे कडेन मागता. सरपंच, ऑथॉरिटी म्हणले नंतर हेल्थ डिपार्टमेंट आसले बाकीचे सगळे आसा तांकां क्लीन चीट दितात. जेन्ना लोकांक त्रास जाता तेन्ना हे तांकां दिश्टी पडना काय कितें? तेच म्हणटा आमी तेच म्हणटा. आतां तुका सांगपाचें म्हणल्यार आमकां तेंच कळना. आतां आमी ताका तेंच्यांनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे हेल्थाचे हांगा येवच्यानी मागीर हेजे येयले न्हू रे एनिमल हजबंड्रीचे ते येवन हांगा जॉयंटली तेंच्यांनी हांगा सर्वे केली, इन्स्पेक्शन केलें. तरी आसतना तेंच्यांनी ताका क्लीन चीट दिल्या. आतां ती खंयची बेजीर दिली क्लीन चीट? आमकां कांय क्लीन चीट दिता आसतना आमचे कडेन कांय तेंच्यांनी ओपनिंग घेवना आनी गांवच्या लोकां कडेन कांय ओपनिंग घेवना. आनी थंय बसून ते क्लीन चीट दिता, हे खंयच्या आदाराचेर दिता तें खबर ना. ते जर क्लीन चीट दितले जाल्यार तेणी स्पॉटाचेर येवन ते व्हळ आसा आमचे पयलींचे नाला आसा ते सगळे तेंच्यांनी पयलीं सर्वे करपाक जाय, ते सगळे पळोवपाक जाय आनी तेजे नंतर तेणी तांकां क्लीन चीट दिवपाक जाय. जेन्ना तेजे आमी ट्रेड लायसन रिवोक केल्लें, रिवोक करून 2 म्हयने जाले आतां, तेका ट्रेड लायसन रिवोक केल्ले बद्दल तेणें तें फार्मींग बंद करपा आशिल्लें. पूण तो खंयची आदाराचेर तें चालू दवरलां हें खबर ना. तेजेच आमी तेजें आतां इलिगल स्ट्रक्चर आहा तेजें इन्स्पेक्शन केल्लें आसा. सांगपा म्हणल्यार इतलें तात्पर्य जेन्ना ट्रेड लायसन रिवोक केल्लें सगळी कन्सर्न डिपार्टमेंटान धाडिल्ली आमी ती ट्रेड लायसन तें रिवोक केलां, तुमी सायडीर येवन इन्स्पेक्शन करा तेणी फार्मींग बंद केलां कितें केलां. आजुनूय खंयच्याच डिपार्टमेंटान तेजी दखल घेतली ना. सांगपा म्हणल्यार स्पेशली कित्याक जेन्ना आमी फस्ट लोकांनी बोवाळ मारलो आमकां आवाज दिलो पंचायतीक वो वास येता आनी तुमी तेजें येवन सायड इन्स्पेक्शन करा. आमी पंचायत इमिजिएटली येवन ते सायड इन्स्पेक्शन केलें. सायड इन्स्पेक्शन आमी स्पेशली आपयलें, वेटनरी एनिमल हजबंड्री आपयलें, हेल्था आपयलें, गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा आपयलें आनी आमी कंबायन पंचायतीन इन्स्पेक्शन केलें. पंचायतीन इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना नजरे येयली पंचायतीच्या सामको असो वास येता थंय रावपा परिस्थिती ना. तेगे हें आसा एनवायरमेंट आहा तो सामको एकदम बिकट वायट परिस्थिती आसलेलो. तें पयलें सायडीन तेणें एक टँक बांदला. टँक आसा तो टेप लावन आमी प्रत्यक्ष मेळटलो. 11 मिटरा एक टँक आहा आनी व्हडलो नाला आसा थंय. फाटल्यान तेजें ओपन वेल आसा. ओपन वेल आनी तेजें डिस्टन्स कितलो आसा 2 मिटर आसा.
हे हेल्था पडोन गेलें ना काय कितें काय एनिमल हॅजबंड्री पडोन गेलें ना गोवा पोल्युशना बोर्ड हेजेर कांय उपाय ना काय कितें व लोकांनी इतले आतां ही परिस्थिती पयल्यार आनी थोड्या तेंपान हे कश्टी गांव रावपा ना गांव सोडून वचपा पर्याय जाले हेजे कन्सर्न डिपार्टमेंटान दखल घेवपाची टील डेट तांकां आमी हे ट्रेड लायसन्स रिवोक करून 2 म्हयने जाले कोणेच हें घेतला परत आतां लोक सगळे आमचे पंचायती कडेन येयले परत बोवाळ जालो हेजेर तरी ठाम आतां गव्हर्मेंट कन्सर्न डिपार्टमेंटान ठाम एक्शन घेवपाची आमी तेजे केस फायल केल्ली आसात आनी आमी तेजे कन्सर्न लोकां वांगडा रावन तेजेर ठाम एक्शन घेतले तशेंच हांव ते स्पेशली ते जिमीक रिक्वेस्ट करूंक सोदता ही पिगरी आहा ती तुवें हांगसरल्यान शिफ्ट कर जाता तितले बेगीन नाजाल्यार लोक हांगसर फाटल्यान आतां उलयता ते भशेन आमी हेजे स्टंट एक्शन घेतले आनी पंचायतीन ठाम तेजे वटेच्यान सपोर्ट करपाचो नमस्कार मी सावडे मतदारसंघाच्या काले पंचायत कश्टी वाठारांक भितर आसा हो जो प्रभाग आसा तो कश्टीचो आसा आनी कश्टी जर पळयत कश्टी गांव म्हणटा तो शांत आनी असो सुंदर असो गांव जो आसलो जो पयलीं काळांतल्यान आसलो आयज त्या गांवची परिस्थिती की आयज लोकांक रस्त्यार येवची पडटा वारंवार सरकाराच्या दृश्टिकोनांतल्यान जर पळयत वेगळे वेगळे प्रश्नाचे लोकांक रस्त्यार येवचे पडटा तशें कालेचे लोक जे आसा ते पंचायत मंडळा घेवन आयज रस्त्यार येयल्ले आसा जी पिगरी फार्म जे आसा ते पिगरी फार्माक गेल्ले 6 म्हयने जाले लोक बोवाळ मारता की पिगरी फार्म जे आसा ते बंद करपाक जाय म्हण पूण ऑथॉरिटी जे आसा हेल्थ डिपार्टमेंट आसतलें किंवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसतलो किंवा हजबंड्री आसतलें हे सगळें डिपार्टमेंट खंय तरी न्हिदल्या काय दिसता कारण हांगा येता किंवा हांगा इन्स्पेक्शन करता आनी रिपोर्ट क्लीन चीट दिता आतां हें कित्याक दिता तेंचे खरेंच दडपण आसा काय कितें काय तेंचेर ते विनाकारण दिता हें पळोवपाक जाय आमी पळयलां इन गोवन स्पेशली लोकां बरोबर आमी भोंवल्या जे पिगरीक फार्माक भितर ज्यो पिगरीक जो प्रोडक्शन जाता किंवा तेंची जो वेस्ट जो आसा तो वेस्ट सगळो सायडीन आनी तेजी हितूंतल्यान 200 मिटराचेर 20 मिटराचेर म्हणजे तशें व्हाळ आसा जो नैसर्गीक व्हाळ आसा आनी ह्या व्हाळांक भितर हें उदक सगळें वेस्ट वयता जेन्ना आमी पळयताले की पंचायत जेन्ना इन्स्पेक्शन करता गांवचे लोक इन्स्पेक्शन तेन्ना लोकांचो एकच डिमांड आसलो की हें जाता तितलें बेगीन बंद करपाक जाय पंचायत मंडळ सगळें आसपाक जाय कारण अर्धवट जें पंचायत मंडळ येयलां तेंवूय तांकां नाका आसलें लोकां बरोबर पंचायत मंडळ रावपाक जाय हें तेन्ना डिमांड आसलो फाटल्यान जर पळयत जाल्यार ही पुर्वज काळांची सातेरी देवी आसा हांगा विविध हांगा हें जें आसा विधी ज्यो आसा त्यो पूर्ण जातात तितून चवथ आसतली किंवा बाकीचे आसतले शिमगो आसतलो हितून भितर हांगा पुजा जाता आनी ह्या हितून भितर देवीचो सुद्दां हांगा खंय तरी एक शिकपण जी आसा ते देवी फुड्यांतल्यान वयता थंय सायडीन एक व्हाळ आसा तितून वयता आनी ह्या व्हाळांतल्यान गेल्या सकयल कश्टी गांवाक जो व्हाळ आसा तितून गणपती विसर्जन करता आनी अशें आमचें विघ्नहर्ताचें विसर्जन जेन्ना करता तेन्ना शुद्ध उदक म्हणटा तशें आमी तें जाय पडटा पूण ह्या घाणींतल्या उदकांत गणपती हांगा विसर्जन करचें पडटा हें सगळें नाका मग गांवचो लोक आयज परत एकदां येयल्लो आसा जे पीक हें आसा फार्म आसा तें बंद करचें हो तेंचो एक डिमांड आसा जर केली ना जाल्यार आमी सगळो लोक जो आसा गांवचो तो रस्त्यार इतलें आंदोलन करतले हेंवूय सांगलें आसा आतां हें लिगल आसा इल्लिगल आसा हेंवूय पळोवपाक जाय आनी ऑथॉरिटी जी आसा आमी अशें म्हणटा डॉक्टर प्रमोद सावंत सदांच म्हणटा अंत्योदय तत्वाचेर सरकार आमची भारतीय जनता पक्षाचेर चलता तेन्ना अंत्योदय तत्वाचेर जेन्ना चलता तेन्ना शेवटच्या शेवट मनीस जो आसा तेजी दूख कितें आसा तें गांवांक प्रॉब्लेम कितें आसा हेंवूय तितलें जाणून घेवपाची अत्यंत गरज आसा आनी जाता तितले बेगीन ह्या फार्माचें एक्शन जावपाक जाय हो इतलो डिमांड जो आसा तो कश्टी गांवाच्या लोकांनी दिल्लो आसा इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.